कित जाता? अरे हांव सेलिब्रेट करतलो बर्थडे. अरे आता गापा गापा ना वास मुखायला बड्डे ऐक ना. आ तुमगेर येयला? कबड कितू गजाल ना मुझ्या पयलीं तो आहा. मागीर पयलीं येयल्यार तुमी बूक केला हॉल? आनी हे तो पळय. अरे लवड्या बेकार लवडी तू बीस खाली हाती ना येला वय आमचं रे केदवडो गिफ्ट हाडटा चोय आमचो केदो गिफ्ट हाडटा चोयला चोयला हो गिफ्ट चोय ते आनी तेंचो शिमटा बॅग हाडा. शिमट्याचें बॅग हाडला? दोन हाडला रे. अरे तुमी व्हडलें गिफ्ट हाडलें म्हणून हांवूय गिफ्ट घेवन येयला. तुवें गिफ्ट हाडा? मुयार पळय. अरे ह्या गिफ्टाक कोण आसनाका. हो गिफ्ट जेन्ना भायर काडटलो न्हू तेन्ना तुमी मागीर रडटले ह्या दोरयोनी नॅन्सी तेकाच दाखयतलो हांव गिफ्ट. अरे तुमी व्हडली व्हडली गिफ्टां हाडली आनी बरें डेकोरेशन केलें म्हणून कांय फायदो जावपाचो ना. कोणाक फायदो जावपाचो आहा तो ऑलरेडी जाला. ए एसटीच बोंडल फोनाका. आ तुवें ताका प्रपोज केलो जायत पूण तेणें तुका अजून येस म्हणना कारण ते म्हाका लायक कोता. आ ते म्हाका येस. अरे तू अजून पासून ते येस म्हणा येस म्हणा किती येस म्हण म्हणटा तुका येस म्हणा तुका नो म्हणा पूण ते म्हाका येस म्हणा ते म्हाका लायक कोता म्हाका. अरे दोगूय तुमी फोटींग उलयता फोटींग. अजून नॅन्सीन कोणाकूच येस म्हणूंक ना. तेणें सांगलां तेज्या आयज बर्थडे दिसा केक कापून पयलो पीस पळय कोणाच्या तोंडान घालता ते तेकाच आपलो लायफ पार्टनर करतले. कितें बेश्टें. अरे तुमकां दोगांयकूय कळ केन्नाय मेळपाना केन्नाय मेळपाना कित्याक नॅन्सीचो अधिकार म्हाका आहा म्हाका आहा कित्याक तेका हांवें पयलीं बूक केल्लें. तुवें बूक केल्लें? तें बूक करपाक कितें कम्युनिटी हॉल? ए ते बूक करूंक कितें तियात्रा तिकेट? आनी तुवें बूक केलें म्हणटा तुका अधिकार आहा म्हणटा. अरे तुगे एज चोय रे तूं 50 वर्सां जावपा ताका मरे. आनी ती जस्ट 20 इयर्स ओल्ड. आ तूं तेजे बरें सोबना. तूं होको सोबत तो सर्कसांक शिंवा पांजरा तूं भायर हाडटा. शिंवा पांजरा तूं भायर हाडपाक. अरे I am 27 years lady ना लाडास या या I am just 27. कणा सांगा 27 आहे. तूं 27 जाल्यार हांव जस्ट 21. हांव आतां जल्मला. अरे जाणट्या जोणट्या तुका मातूय लज दिसना रे. हा तूं 50 वर्साचो न्हू ते 50 माय खा मरे. ते भुरग्यांक मरे ते भुरग्याचो जीव काडपाक तुमी फुडें सरला. अरे तेका सारको सोदता म्हणटा तो हांव हांव पळय एजूनय धाकटो आहा दिसपाकूय बरो आहा हँडसम आहा आनी म्हणून शिकला हांव सायंटिस्ट पोस्टर आहा सायंटिस्ट पोस्टर जाणा. ए सायंटिस्ट तू सुण्या माजरा सायंटिस्ट मरे. ए रिसर्च केले रिसर्च केले म्हाका कोणाच प्रेझेंट. अरे तू सायंटिस्ट तू सायंटिस्ट तू खंयच्या एंगलान सायंटिस्ट रे? हा कितें लोडी मरे तू बेकार लोडी मरे. अरे ते सायंटिस्ट म्हणटा तुगे उलोवप कितें रे तेगे इंग्लीश भाशा कितें रे? सारकें. तुका इंग्लीश कळटा? इंग्लीश कळटा? अरे जेन्ना हांव इंग्लीश उलयता न्हू व्हडलो अमेरिकन ऑस्ट्रेलियन म्हाज्या फुड्यान जावन म्हाका भियोनूच जाता. भियेना ते? हय कारण कितें जाणा मरे पळय म्हाजी इंग्लीश जी आहा न्हू पळय English is a funny language and because of funny I remember my friend Sunny. He only loves money. Without money he says no honey and for that you should work hard because hard work is a great treasure. In that you achieve goal. This is only happen when you are the honest man because honest is the best policy. In that you open the currency. See, be a good person is not so big. Just remember few things. First, don't speak ill of others. Just think of your brother. Don't laugh at others. Don't depend upon others. Don't cheat anyone and don't see the idol because idol